पळय आमी आजूच गोवा गव्हर्मेंटा कडेन गोवा पुलिसां कडेन मागणी केल्या की जे सोशल मिडियाचेर आमी पळयल्या खुबशे कमेंट्स आयले आनी तातूंत थोडे जाणांनी हिंदू डिटीज हिंदूचे देव आसा तांचेर डेरोगेटरी शब्दांनी निंदा केली जाल्यार हे गजालीचो हे घटनेचो पयलीं म्हणल्यार हांव सारको कडक शब्दांत निशेध करता. कित्याक खंयच्याच धर्माचेर आनी खंयच्याच धर्माच्या देवाचेर आनी खंयच्याच धर्माचे धर्मगुरूचेर टिका टिप्पणी करप, तांची क्रिटिसायज करप, ताचेर डेरोगेटरी शब्द वापरप, तांकां गाळयो मारप हें कोणाकूच शोभा दिना आनी हें गोंयचे कम्युनल हार्मनीक सामकें डिजास्ट्रस जावन आसा. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां कोण तरी गोंया भायल्यान खट्टर म्हूण आयलो गौतम खट्टर आनी ताणें जो उजो पेटयलो ताणें आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर जो आसा ताजे बद्दल जी ताणें डेरोगेटरी लँग्वेज वापरली ताजे वयल्यान जे सगळें वादळ निर्माण जालें. हाका गोंयचे पुलिसूय जबाबदार आसा कित्याक पुलीस थंय प्रेझेंट आसतना पुलिसांनी ताका हें एक्ट करून हो सामको थंयच्यान भायर सरपाक दिलो आनी ताका पळपाक दिलो आनी मागीर तो सगळो ड्रामा ताका परत हाडपाचो धरून हाडपाचो जो आमी आतां कांय दीस पळयता. आतां ताजे फाटभुंयेचेर जेन्ना हे डिस्कशनां सगळीं सोशल मिडियाचेर चालू जाली तेन्ना आमी पळयलें की काही सोशल मिडियाचेर कमेंट्स आयले. सोशल मिडिया फेसबूक जावं इंस्टाग्राम जावं ताजेर कमेंट्स आयले आनी तातूंत एकटो कोण लिनस फेर्नांडीस म्हणून कोण आसलो, एक कोण मास्कारेनास म्हणून कोण आसलो आनी कोण बाबीट फेर्नांडीस म्हणून आसलो. तांच्यांनी आमचे हिंदू धर्माचे जे देव आसा भगवान राम आसा आनी वेगवेगळ्या देव धर्माचेर ताणें जी टिका टिप्पणी केली, जे डेरोगेटरी ताणें भाशा वापरली ती पयलीं म्हणल्यार क्रिटिसायज करपाक जाय. कित्याक आनी गोंयच्या लोकांनी एक विचार करूंक जाय आनी एक समजून घेवपाक जाय की हो गौतम खट्टर आनी हो बाबीट फेर्नांडीस किंवा तो भास्करेनास किंवा तो लिनस फेर्नांडीस कोण आसा हातूंत फरक कांय ना. गौतम खट्टराची मायंडसेट आनी हो बाबीट फेर्नांडीसाची मायंडसेट एकूच आसा. हे कम्युनल हेट्रेड जी गोंयांत ना ती निर्माण करपाक सोदता, दोन धर्मां मदीं उजो पेटोवपाक सोदता आनी गोंयकार हे सगळे जाण जाणा की सदांच एकतेन रावल्या, शांतीप्रियेन रावल्या, एकामेकाच्या धर्मांक रिस्पेक्ट दिवन रावला. जाल्यार ह्यो गजाली ज्यो कोण करता तांचेर इमिजिएट एक्शन जावपाक जाय आसलें. जाल्यार म्हाका मजा दिसली आनी अजाप दिसलें की तो बाबीट फेर्नांडीस म्हणटा ताणें जी डेरोगेटरी स्टेटमेंट केलें हिंदूच्या देवाचेर ताका अजून पर्यंत गोवा पुलीस अरेस्ट करपाक पावले ना आनी लोकांक जमा जावन पुलीस स्टेशनार वचो पर्यंत पुलिसांक रावपाची कितें गरज आसली. जेन्ना ऑलरेडी इतलो सगळो बोवाळ चल्ला तेन्ना म्हाका दिसता की पुलिसांनी प्रोएक्टीव जावन सुमोटो ताजेर कॉग्निजन्स घेवपाची आसली आनी वचून ते बाबीट फेर्नांडीसाक अरेस्ट करपाचो आसलो. कित्याक तातूंत आनी एक एंगल आसा की टायमली अरेस्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक ताजो तो डिवायस आसा इलेक्ट्रॉनिक डिवायस जो यूज करून ताणें ते पोस्ट केल्या सोशल मिडियाचेर ते रिकवर करप because it will be a critical piece of evidence before the court of law when this case will go for further trial. जाल्यार हें सगळें पळयता आसतना हांवें डीजीपी कडेन मागणी केल्या काँग्रेस पार्टीच्या वतीन की इमिजिएटली तो कोण बाबीट फेर्नांडीस किंवा मास्कारेनास किंवा तो कोण लिनस फेर्नांडीस आसा ताका अरेस्ट करचो आनी कोणूय जावं खंयच्याय धर्माचो जावं तो मागीर हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं खंयचेच दुसऱ्या धर्माचेर जर तो क्रिटिसायज करता, जर तो द्वेष फैलोवपाक सोदता दोन धर्मां मदीं तांचेर कडक एक्शन जावपाक जाय. कोणाकूच माफी जमना. तो मागीर खंयचो धर्माचो जालो म्हणून ताका सॉफ्ट राव, हे धर्माचो जालो म्हणून ताका ताजेर स्ट्रिक्ट राव हें जावपाक जायना. Everybody who is spreading communal hatred in our state, anybody who is having intolerance towards any religious practices of any individual should be treated with the same yardstick. There should be a stern action, a disciplinary and an exemplary action against these things so that it doesn't repeat henceforth in Goa. सो आम्ही पळयता की FIR रजिस्टर जाल्ली आसा बट अजून काय एक्शन अशी दिश्टी पडना. हेच आमी क्रिटिसायज केला की आमी पयलें की वेगवेगळ्या भागांनी गोंयच्या लोकांक पुलीस स्टेशनार येवचे पयले हे बाबीट फेर्नांडीसाक अरेस्ट कर म्हणून पुलिसांनी स्वता ताका अरेस्ट करूंक जाय आसलो. इतल्यान ताजे इलेक्ट्रॉनिक डिवायस रिकवरी करूंक जाय आसली. जाल्यार लोकांक पुलीस स्टेशनाचेर येवचें पडप, प्रोटेस्ट करप आनी कंप्लेन दिवची पडप ही दुर्दैवाची गोष्ट. इतल्यान सो मोठो कॉग्निजन जावपाक जाय आसलें, ती FIR रजिस्टर जावपाक जाय आसली आनी तांचेर एक्शन जावपाक जाय आसलें विच हॅज नॉट हॅपन टील नाव. So that is the reason why we are making a very strong demand that this person, whoever is spreading communal hatred in the state, should be immediately brought to justice. He should be immediately arrested. His electronic devices must be confiscated so that the critical piece of evidence is not lost. And the action should be so strong that nobody henceforth should dare to commit the same mistake again and spread poison and hatred amongst the people of Goa.